वोकॅब्युलरी जी आसा, ज्या भाशेंतली पुस्तकां आमी वाचता त्या भाशेंतल्या पुस्तकां, त्या भाशेंतल्या शब्दांचो आस्पाव म्हज्या उलोवपान येतलो. सो ताच्या खातीर वाचन वाडोवपाचें इतल्याच खातीर मराठी जर हांव वाचता जाल्यार मराठींतले कितलेशेच अनेक शब्द जे आसतले पळय न्ही, त्या शब्दांचो आस्पाव म्हज्या उलोवपान येतलो जेन्ना हांव मराठींत उलोवपाक वतलें किंवा इंग्लिशीन उलोवपाक वतलें किंवा इतर खंयच्या भाशेन उलोवपाक वतलें. सो वोकॅब्युलरी जर म्हजी इम्प्रूव करपाक जाय, भाशा आनीक प्रगल्भ बरी जावपाक जाय जाल्यार म्हाका वाचन करपाक जाय. दुसरी गजाल जी आसा पळय न्ही ती म्हणल्यार म्हजी मेमरी पावर जी आसा पळय न्ही ती इन्क्रीज करपाक जाय जाल्यार वाचन इम्पॉर्टंट आसा. लक्षात दवरात, एखाद्या वेळ म्हणजे आमी स्वामी विवेकानंदा बद्दल उलयता पळय, स्वामी विवेकानंद इतले शार्प आशिल्ले की खंयच्या पुस्तकांतली खंयची पेज आनी खंयचो पॅरेग्राफ इतलो सुद्दां तांकां याद रावताले. बट इट इज डोंट कंपेर युअर सेल्फ टू डू दॅट. इतले कंपल्सरी करूं नाका आपल्या तकलेक की इतले म्हाका याद रावपाक जाय. पण एक लक्षात दवरा, आमी जे वाचता इट रिमेन्स इन द सबकॉन्शियस मायंड. सो जेन्ना केन्ना आमी उलोवपाक वता पळय न्ही तेन्ना सहज ताचो आस्पाव जो आसा आपल्या उलोवपान येता. सो ताच्या खातीर वाचन जें आसा पळय न्ही तें आमी करपाक जाय. हे वाचन आसपाकच जाय, पण त्याच बरोबर बरी बरी पुस्तकां आमच्या वाचनान केन्ना येतली जेन्ना आमी बी लेखक जातले. पण आमी लेखक केन्ना जातले सांगा पळोवया, जेन्ना आमकां इतर लेखकांक आमी वाचतले. बरोबर काय ना? म्हाका सांगा, सायंटिस्ट एक लेखक जावपाक जाय काय ना? Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.